आता आज तुका विड्रॉवलाचो दीस आमच्या CCP इलेक्शनाक आनी फाटले 12 तास अत्यंत प्रेशर आमच्या कॅन्डिडेटांचेर घालप चल्ला. जो मनीस 30 आउट ऑफ 30 ब्लायंडली थंय रावून जे सांगतालो, ताका ग्राउंड आपलो खंय आतां गेला व्हांवून, ताजी आयडिया आयल्या आनी ताका कळून चुकला की 30 आउट ऑफ 30 ड्रीम आतां ते आनी जावपाचें ना. आतां आमच्या कॅन्डिडेटाचेर मोठो प्रेशर, तांकां धमक्यो, तांकां आनीक कसले प्रॉमिसीस हे धाडपाचें आतां हे करपाचे प्रयत्न चल्ला. हांवें ऑलरेडी मिडिया कडेन एक स्क्रीनशॉट धाडला. अशें म्हजे कडेन आतां 10 स्क्रीनशॉट्स आसा वेगवेगळ्या कॅन्डिडेटांचे. ऑलरेडी हांवें फॉरवर्ड केला. बाबूश मोन्सेराताचो PA आग्नेल डिकुना हो स्वता आमच्या कॅन्डिडेटांच्या घरा कडेन वचपाक लागला. प्रज्योत वांयगणकार जो ताचो कॅन्डिडेट आसा हो स्वता आमच्या कॅन्डिडेटांक फोन करपाक लागला. आमचे सगळ्यांचे स्क्रीनशॉट्स आसा. असो कसलो मोग आमच्या कॅन्डिडेटाचो की तुमी फोन करता आमच्या कॅन्डिडेटाक? इतकी वर्सां केन्ना फोन करूं ना. आनी आतां स्वता बाबूश मोन्सेरात विजडम हॉस्पिटलान हांगा आमच्या कॅन्डिडेटाची आवय एडमीट आसा आनी त्या भुरग्याचेर एक तरणाटो भुरगो वॉर्ड नंबर 11च्यान कंटेस्ट करता, गौरव नायक, ताजेर फाटले 12 तास मोठो प्रेशर घालपाचो प्रयत्न जाल्लो आसा. काल रातचे लेट नायट पर्यंत ताच्या घरा वताले, ताच्या घरा कडेन भायरूच बसून राविल्ले आनी आतां सकाळचो पळय इतको नालायक मनीस हो हॉस्पिटलान सुद्दां जो पेशंट एडमीट आसा, ताजी आवय हांगा एडमीट आसा हांगा. आतां तो हॉस्पिटलान सुद्दां पावलो आनी ही पूर्ण व्हिडिओ फुटेज विजडमाच्या आपल्या कॅमेराचेर हांगा कॅप्चर जाल्ली आसा. म्हणजे हे कितें चल्लां? गव्हर्मेंट मशिनरीचो इतको वापर करप हें कितें चल्लां? रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचो पूर्ण वापर आपल्याक जाय तसो करप चल्ला. हांव मागता माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन डॉक्टर प्रमोद सावंत की इमिजिएटली हाजी मिनिस्ट्री स्ट्रीप करची, जाल्यारूच हें इलेक्शन फ्री अँड फेअर जातलें. नाल्यार येणाऱ्या 15 दिसांक जे आसा हो आपली सगळी मिनिस्ट्रियल पावर्स यूज करून हें इलेक्शन रीग करपाचो प्रयत्न करतलो. सो आय हम्बली अपील टू द भारतीय जनता पार्टी लीडरशीप एंड द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, immediately strip this man of his portfolio, remove him as a minister. If democracy, आमी डेमोक्रेटीक कंट्रीन जर आमी आसा जाल्यार ताका काडपाची अत्यंत गरज आसा. नाल्यार हे फ्री अँड फेअर इलेक्शन जावपाक तो कसोच दिवचो ना. दोतोर प्रमोद सावंतान आज गोंयच्या लोकांक हें आश्वासन दिवंक जाय की गव्हर्नन्स सारकें ट्रान्सपरंट आसा. आमकां दोतोराचेर विश्वास आसा. आमी खंयचेंच एलिगेशन CMचेर घालना किंवा आनी कोणाचेर घालना. आमी एक मिनिस्टर जो गव्हर्नन्स आनी जी आपली मशिनरी आसा सगळी गव्हर्मेंट मशिनरी आनी आपले मिनिस्ट्रियल पावर्स हो यूज करून इलेक्शन रीग करपाचो जो प्रयत्न करता हाजो आमी पूर्ण निशेध करता आनी मागता CMा कडेन की हाका इमिजिएट स्ट्रीप करचो. एक बायल मनीस जाणटी आवय आमच्या कॅन्डिडेटाची ती बाबडी एडमीट आसा आनी ती आज आनी काल एडमीट ना, ती 10-12 दीस जाली एडमीट आसा. इतके दीस तुका तिच्या खबरी कित्याक दिसल्या ना? हां, आतां तूं हांगा येता आनी इतक्या सकयल्या स्तराचेर ही निर्लज्जपणां, इतक्या सकयल्या स्तराचेर वचून तूं तिका विड्रॉवल करपाक हें करता. कितें चल्लां? आनी कॅन्डिडेट वॉज प्रेझेंट ओवर हियर आनी द फुटेज ऑफ विजडम हॉस्पिटल बी टेकन बाय द इलेक्शन कमिशन. The presiding officer, the RO, has to take the footage of the Wisdom Hospital and question why these people are coming to visit our candidates. We can provide ample screenshots of these persons calling our candidates. 13 नंबर वॉर्डान आमच्या कॅन्डिडेटाचेर काल ताका ऑफरी दिवपाक लागलो. सुरेंद्र बाबाक आमच्या सुरेंद्र बाबाक खंय हें करता कितें अनपोज धाडटा अगेन्स्ट कबीर मकीजा. कबीर मकीजा खंय विड्रॉ करतलो आनी हेवटेन खंय लिओक विड्रॉ कर. लिओ चो सीट त्या संजीव देसायाक अनपोज धाडया, हांगा खंय ते सुरेंद्र देसायाक सुरेंद्र पुर्तादाक अनपोज धाडटा. असले नाका आशिल्ले ऑफर्स दिवप चल्ल्या. म्हणजे तुका इलेक्शन फेस करपाची हिम्मत ना.